कार किती असं दाखयता तुमकां पळया आता कारो Hello everyone, welcome back to another vlog of Goan Family Files. Good morning. So फाटल्यान पळया आणि आवाज पळया कितलो येता तो वॉटरफॉलाचो उदकाचो आवाज येवपाक लागला आणि सकाळची 5:30 जाली आणि आमी उठून येयल्या न्हिदले आमी लिटरली हांव तर न्हिदला 3:30 दिसता म्हाका न्हिदूच पडन जाली खोकली मारपा लागली सामकी आजुनी मारता जमनीर न्हिदलेले हांव आणि न्हीद पडना फक्त एक वराची बी न्हीद जाली आसता म्हाजी आयज. सो तुळशी लग्न जाला आमचे 2 काय 2:30 कितें तरी सगळ्यां लास्ट आमगेर जाता सो आमकांच लेट जाता सगळ्याक न्हिदपाक आनी तो जाल्यार उठोन वदळ गेलो 6 सुमार उठोन जागरण करून इतलें आनी आतां आमी वयता. आतां काम आसा म्हाका भरपूर घरा कडेन कपडे धुवपा आसा आणि आयज आमी खंय तरी वचपाची आसा तें बी तुमकां सांगता. आतां ट्रेन आसा आमकां कितल्याक 2 ट्रेन आसा आमकां सो एक शॉर्ट ट्रीप आसा. आवाज आयकयात आयज शेवण्यांचो आनी कितलें सामकें काम वातावरण थंड कसलोच येना गाडयांचो विडयाचो फक्त हांगा वॉटरफॉल आनी पक्षी इतलोच आवाज येता तुमकां आनी किडे रडटा ते पळया दो पडला कळटा सारको. ही पळया गाडी आतां स्टार्ट जाल्यार बरी आसा पयलीं स्टार्ट करतना किक स्टार्ट मारता नाजाल्यार ती स्टार्ट जावपाची ना जाल्यार पुरो आवय देवा सामानांनी आसा म्हागेलें दो पळया कितलो पडलो तो ओली जाल्या दॅट मिन्स गाडी स्टार्ट जावपाची मातशी हे कमी आसा आनी वाव कोहरा पळया कोहरा आणि ये छोरा कौन है पळया गायज दो सकाळ फुडें फ्रुटी हय न्हू तोंड बी न्हू नाका रे सकाळ फुडें हय मागी पी दिता मागी कोण हायन तूं घेत्यो. सो काम म्हाका भरपूर आसा कपडे प्रेस करपाचे आसा बॅग हांवें सगळें सामान भरून दवरला ऑलरेडी जे कितें आतां प्रेस करपाचें आसा तें हांवें भायर काडून दवरलेलें तें आतां करपाचें आसा म्हाका आनी खूब काम आसा च्या बी पितलें मागीर फ्रेश जातलें आनी सांगता तुका मागीर खंय वचपा तें हांव आनी कोण वयतली तेवूय बीन सांगता. सो अयांशाची आतां सेकेंड जर्नी आसतली ट्रेनीन ती बीन तेन्ना आमी येयलो तेन्ना ताका कळनाशिल्लें तितलें ट्रेन म्हटल्यार तेन्ना ल्हान आशिल्लो तो आनी आतां कळटलें ताका एक्सायटीड आसतलो हे सारको ट्रेनीन वचपाक. अयंश ट्रेनीन वयतलो मरे मजा येतली तुका आवडटा ट्रेनीन वचपाक आनी हांवें व्हिडियो काडून येयलें खूब काम आशिल्लें तें सगळें केलें आनी आतां आमी भायर सरली 11 जालीं आतां वयता गाडी धांपता अरे आता रे. सो गायज आमी बसली आतां ट्रेन आमी बसल्या गाडयेन आनी वयता आतां स्टेशनार आनी कोण वयतली पळया आतां कोण वयतली ती सांगता हांव मागीर तुमकां सस्पेन्स दवरला सद्या तरी आनी पयलीं स्टेशनार पावया तो सद्या 11:15 जाल्यार आनी ट्रेन कितले रे आमकां ट्रेन आसा 150ची 150. सो गायज पळया अयांशी जेमता कालचो हँगओवर जालो अयांशाक तुळशी लग्नाचो आनी म्हाका बीन सामकी सॉलीड न्हीद येता सामकी म्हाका राती न्हिदूच पडना आमी न्हिदलें हांव कितल्यांक 3:30 न्हिदलां आसतलें आनी 6 उठलां मागीर 6 उठोन 6:30 म्हणल्यार आमी येयलीं त्या घरा कडेन ह्या घरा कडेन दुसऱ्या आप्यांतल्या. सो सामकी जॅम येता म्हाका आनी उबें रावंक जायना तरी आनी प्लॅन केल्लो न्हू मागीर म्हटलें फाटीं सरप ना आली एकदां प्लॅन जाल्लो मागीर परत आनी कितें फुडें आनी कितें आडमेळी येतली म्हणल्यार आनी चला म्हणलें तरी या आनी जातलें आतां ट्रेनीन मागीर सुशेगाद न्हिदलें म्हणटकीर 1 वर मातशें न्हिदता मागीर जातलें सारकें हांव. पळय आमची टिकेट येयल्ली आसा चल विचारपाक. सो आमी येयलीं आतां स्टेशनार पावलीं भितर आनी टिकेट कावंटरार मातशी विचारता टायमींग
आनी खंयची ती ट्रेन आमकां सारकी खबर ना पूण टिकेट घेतल्या ट्रेन सो गायज आमी प्लॅटफॉर्मार बसले हांगा आनी 2 वरां काडपा जाय आमकां बसून 2 वरां आतां 12 धा जाली आनी ट्रेन आसा आमकां 2 धाची आमगे आज फर्स्ट टायम आनी कांयच कळना खंय वचपा आनी कितें म्हणून आतां प्लॅटफॉर्म क्रमांक 1 म्हणटा मदींच प्लॅटफॉर्म क्रमांक 2 म्हणटा आतां वयर गेली परत देवली आमी सकयल आतां आनी टायम आसा 1 वर उरला आनी कळटलें गायज अयांश फायनली बसलो ट्रेनीन अयांश खंयचे ट्रेनी बसलो रे तिनी सो पॅसेंजर येयली आमची आनी बसली आमी आनी आतां सद्या जाल्या 1:20 जालें आनी ट्रेन सुट्टली 2:10 सो कोण कोण येयल्या पळया हांगा एक सायडीन आसा ती पॅसेंजर ती हांव आनी अयांश तिगां वयता आमी मुर्डेश्वर भोंवपाक सो अयांशाची कितें म्हणटा तें अयांशाचो फर्स्ट टायम एक्सपिरियन्स आफ्टर तेका आतां कळटा न्हू ट्रेनीन बसतकीर सो तो तुमकां एक्सपिरियन्स दाखयता तेका फर्स्ट टायम तेगेलो रिएक्शन दाखयता तुमकां तेजें रिएक्शन कशें आसतलें जेन्ना ट्रेन स्टार्ट जातली तेन्ना हांव सामको एक्सायटेड आसा सो फायनली द वेट इज ओवर आतां 1 वर बसले आमी ट्रेनी हांगा आनी एट लास्ट आतां ट्रेन सुट्टा आनी तुमकां दाखयता तो अयांशाची रिएक्शन 2 जावन 10 मिनटां जालीं आनी कोण जर मुर्डेश्वर बीन वचपा आसल्यार ही पॅसेंजर जी आसा 2 जावन 10 मिनटांनी सुट्टा सारकी मडगांवच्यान सो वचपाक शकता आनी टिकेट व्हडली ना 50 रुपीज ईच 100 रुपीजान आमगेले 2 जाणाले सो ट्रेन सुटली हय ना सुटले ना सो अयांशाले स्कूल जी आसा फाल्यांच्यान स्टार्ट जातली आनी इतले दीस आमी घरा कडेनूच आशिल्ली खंयच वचना आनी पावसूय बीन चालू जाल्लो मागीर दिवाळी मागीर कितें कितें आशिल्लें मदींच आमगेलो सोमार येयलो मागीर 7 दीस हे आशिल्ले न्हू आमी शिवराक तेका लागून हांव ओगी रावलें मागीर आसूं म्हणून आनी आतां ऑन द स्पॉट प्लॅन केलो वचपाचो एक्चुअली हांव अयांशाक घेवन दोगांच आमी वचपाची आशिल्ली सोलो ट्रीप आशिल्ली आमची खरी सोलो म्हणल्यार डिओट मागीर म्हाका पूण कितें म्हाका भंय दिसता हॉटेलांनी एकट्याक रावपाक म्हाज्यान जायना म्हाका कापस्ताद ना दितली एकटें रावपाक तेका लागून मागीर हांवें विचारलें नेबराक आमच्या सो ते रेडी जाले म्हणून आमी आतां तिगांय वयता एक्सप्लोर करपाक मुर्डेश्वर आनी तुमी बीन पळया तुमकां बीन दाखयता हांव खंयचे खंयचे प्लेसी एक्सप्लोर करता ते आनी सामकी सवाय भितर तुमकां ट्रीप करून हाडटा मुर्डेश्वराची अयांशालें रिएक्शन पळया आतां चल्ले घोडे छत्रपती शिवाजी महाराज टर्मिनस जाने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म क्रमांक 3 से म्हाका भंय दिसता खूब वर्सांनी हांव ट्रेनीन बसलां लास्ट टायम हांव गेल्लें मुर्डेश्वर
जाली वाऱ्यान. सो आमी पावली आतां मुर्डेश्वर. आतां देंवता पावत येयली स्टेशनार. स्लो जालें ट्रेन. सो गायज ट्रेन ही पळय आमी येयल्ली ती आतां वयता. गेली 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 स्टेशनारूच म्हाका पळया कितें दिश्टी पडले ते कपडे दिश्टी पडले. कपडे 300 रुपीज सेल खंय. सो बेश्टे भितर सरले पळोवपाक कितें आसा काय स्टेशनारूच आसा सामकें भितर भायर सरना स्टेशनांतल्यान. असो या मदीं बस उठ. 60 रुपीस. हां सो गायज आमी बसल्या रिक्षेन आतां आनी वयता आतां मुर्डेश्वर टेम्पला कडेन. आनी मुर्डेश्वर टेम्पल वचपाक 60 रुपीज थंय 2 जाणां. सो गायज हांगा न्हू प्रॉब्लम एक सांगता तुमकां. तांकां हिंदी सारकी कळना. सो हांव ताका कितें तरी विचारतालें ताका कळना जालें तें. इट्स ओके. आमी एक हॉटेलान येवन पळयता आतां हॉटेल कशें आसा तें मागीर डिसायड करता. सो गायज आमी हॉटेल बूक केलें एक रूम. आनी पळया रूम दाखयता तुमकां. राव रे हो भितर सरना सोंपलो रूम. नॉन एसी घेतला आमी. सो 800 रुपीज घेतले हॉटेल बूक करपाक आनी रूम बूक करपाक. हॉटेल करून रूम बूक केला. आनी तकली म्हाजी आतां एक सायडीन सटकल्या. तकली मायग्रेन प्रॉब्लम चालू जाला म्हाका. आनी आमी बसलेली 2 जावन 10 मिनटांनी सारकी ट्रेन चालू जाल्ली आनी पावली आमी 5:15. आनी आतां आमी सद्या आतां फ्रेश बीन जातली. आनी आतां सद्या तरी टायम जाला 5:15 जाली रोखडी केन्नाकूच. मागीर हें कितें म्हणटा फ्रेश बीन जातली मातशी. आनी पळयता आतां कितें खंय एक्सप्लोर करपाक मेळटा जाल्यार लागीं जाल्यार वचोन येतली. नाजाल्यार मागीर फाल्यां सकाळीं सगळें कितें तें आतां पयलीं फ्रेश जाता आनी मेळटा तुमकां हांव. ओके सो कपडे चेंज केले. आतां आमी फ्रेश बीन जाली आनी वयता आतां मातशी एक्सप्लोर करपाक. आनी च्या बीन पयलीं च्या मेन जाय तकली उसळूंक लागली. अयंशी हें घाल बूट घाल पळयाक आं येदो व्हडलो. अयंश मदीं न्हिदतलो आनी एक सायडीन एक सायडीन काकी न्हू रे अयंश. पळय आनी हांगा बाथरूम आसा आनी ड्रेसींग टेबल आनी हांगा बेसीन. चला या बेंगलोरा. आमी बसले आनी एक हॉटेलान सद्या च्या पिवपा येयल्या सांजची. तकली म्हाजी अशी फोडटा न्हू सांगूंक शकना हांव. आतां पळोवया मसाला डोसा ऑर्डर केला. 3 मसाला डोसा आनी 2 चाय ऑर्डर केल्या. अयंश मसाला डोसा खातलो मरे. तुका सांगला ऑर्डर दिल्या. आनी बेगीन मागीर आमकां आनी खंय तरी वचपा जाय. गायज आमच्या दोळे मुखार कितें आसा दाखयता तुमकां. पळया आतां हें पळयाक मुर्डेश्वर टेम्पल. सो गायज अशी कातर मारता न्हू. आतां आमी मसाला डोसा खावपाक गेल्ली. सो मसाला डोसा एक मसाला डोसा 70 रुपीज. सो आमचे टोटल जाल्ले 240 कितले जाले आमगेले 260 न्हू 240 रुपीज जाले. तातलीक एक 3 मसाला डोसा आनी 2 च्या 15 रुपये एक. मॉल टायप मॉल न्हू असो भितर बेश्टो सेलान येयले आमी भितर. आतां बेश्टी पळोवया म्हटलें कितें आसा तें. म्हाका फक्त सेंटना दिश्टी पडटा सगळ्या गेल्यार. ही हिल्साची बरी दिसता पळय. पाय ऑटो गाडी जाणा पयलें खबर आसा तें म्हाका भाशा कळटे गेली. ते टोटेन नाका टोटेन कमी आसा. आनी सो गायज आमी आतां देवळा कडेन वयता बेश्टी पासयेक. पूण आयज देवळान वचपाना. आमी देवळान आमी फाल्यां वयतली. आतां सद्या जाल्यार 7:30 टाळूंक जाय दिलो. एक्चुली आमी प्लॅन केल्लो दुसरे कडेन वचपाचो पूण तो प्लॅन सक्सेसफूल जावना. आमकां च्या पिता म्हणल्यार लेट जालो थंय. सो आमी आतां हांगाच मातशें एक्सप्लोर करता आनी वयता हॉटेलार. हे रातच्यो लायटी दवरपाच्यो. ये वाला कितने का है? ये 250. और ये कैंडल्स? ये 50 रुपीज. ये 70 रुपीज का कैंडल है. 70 रुपीज.
सो गायज पळोवपाक शकता फाटल्यान महादेव दिश्टी पडटा आनी पळया आतां आमी वयता सकयल बिचार थंय आमकां कितें तरी दिश्टी पडला सी वॉक केली तरी आसा आतां पळयता रेट बीन कशी आसा ती आनी जर रिजनेबल आसता एक पासय मारून येता सो आमी आतां बीच वॉक करता हांगा न्हू सी वॉक आसा तो अशें कितें घातलो थंय ते हें दिता लायफ जॅकेट दिता लायफ जॅकेट घालपाचें आनी व्हडलो एक हें आसा तेंचो सी वॉक टायप हांगा फाटल्यान सो आतां बंद केला तेणी आमी गेल्ली थंय पर हेड 100 रुपीज कर सो फाल्यां सकाळीं जर चालू जायत जाल्यार वयतली आमी सकाळीं फाल्यां एक सी वॉक घेवपाक हे बरी बरी दिसता पळय कशी काय विचारता रावा रेट कमी आसतलो 250 रुपीज सो गायज ही पर्स पळया 250 सांगता आणि हे कशे पाउच हे कशे ये 200 का 150 होता है ये 100 रुपए थे 150 होते ये 200 आता है डबल जिप 150 आएगा ये 100 आएगा ये 100 आएगा पॉकेट बैग किती करू हांची घेऊ वाव हांवें एक सिलेक्ट केल्या सध्या तरी 250 सांगता तो हे भितरले बरें ना न्हू खास ना सो गायज हांवें एक पर्स सिलेक्ट करून येयला पूण घेवना तो 200 म्हणपा लागलो पाउच टायप मोबायल घालपाचो आनी कॅश घालपाचो पळोवया दिता जाल्यार आतां परत फुडें येयले आमी थंय भोंवता आनी मागीर परत फाटल्यान वयता लूक पळया आतां देवळाचो फूल कलर एक कलर चेंज जाता कलर चेंज जालो पळय वाव रातचेच पळोवपाक बरें दिसता ते आरशी ना मिरर ते सगळे सो गायज हांव वदळच्यान देवळाक पळयता हांगा परत कलर न्हू चेंज जाता आतां वायट जाला आत्तां हांव व्हिडिओ ऑन केल्लो मा तेजे पयलीं पर्पल आशिल्लो कलर आनी आतां परत वायट जालो आनी तेजे पयलीं ऑरेंज सुद्दां जाल्लो पळया काय बरें दिसता ते सो गायज हांगा पळोवपाक शकता दिश्टी पडना सारकें कशें म्हणून म्हाका खबर सो गायज हांगा पळया फाटल्यान हें पळया हेच्या फाटल्यान मातशें आतां पूल कसो दिश्टी पडटा पळय हांगा सो तें न्हू हें कितें म्हणटा तें सी वॉक आसा हांगा तेणी बंद केलें आमी येवपाक बंद जालें तें आतां फाल्यां पळयता जर सकाळीं चालू जालें जाल्यार ती सी वॉकान वचोन येतली आमी गायज हांगा तुळशीचें लग्न पळय चालू आसा मुर्डेश्वर सुद्दां तुळशीचें लग्न करता जेन्ना हे प्रोग्राम सो पावले आमी परत रुमान आनी जाम जालें सामकें 7:30 जाली आनी आयज कांय इतलें एक्सप्लोर करुना फक्त देवूळ भायल्यान पळोवन येयली आनी तें हें पळयलां सी वॉक जो आसा तो मागीर फाल्यां पळयतले आमी जर मॉर्निंग जर चालू जालो जाल्यार सो आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात मेळुया नेक्स्ट ब्लॉगान